आज व्हरतो दीस आनी ह्या दिसाक तुमी मस्त तयाराय केल्या. फाटल्या 2 म्हयन्यांत हांगासर आमी दोतोर न्हू आसा केल्ली. जायतीं सवालांक तुमकां जापी शिकोवंक आशिल्ल्यो आनी ते बुरा तुमी शिकल्यात आनी पवित्र आत्म्यांक विशांती जाणा जाल्यात. पूण हें सगळें आनी आतां बी साहेबांनी तुमकां वरभर इल्ली शिकवण दिली, सवालां विचारलीं आनी कुमसारां आनी हेर जायती तयारी तुमी केल्ली. पूण हें सगळें आमचो एकच उद्देश, आमकां ह्या संस्कारा मुखार आमकां मेळच्या पवित्र आत्म्याक ती तयाराय. जर तर हें बाकिल्लें सगळें करून पवित्र आत्म्याचो अनुभव आमकां जायना जाल्यार हें सगळें व्यर्थ. देखून आतां हो संस्कार हें लितुर्जी आमी प्रारंभ करच्या पयलें तुमगे सगळें गमान येवकरिस्तांतल्या जेजू थंय आनी आमिसाच्या बलिदाना थंय संस्कारा थंय रीत हें सगळें भक्तीन तुमी उतरां अर्थ करून भाग काडून घेवंक आसा. देखून तुमच्या मतींत असले सगळे राठवळे आनी तेणें तेगेन दवरा. पवित्र आत्मो आमकां चड गरज. आज पवित्र आत्मान सुपवित्र सभेन सगळें चलोवन व्हरता जेजून पाठयल्लो आत्मो. देखून तो आत्मो आमकां हरी एकल्याक पयस स्नानान मेळिल्लो त्या वेळार आमकां तसो अनुभव जावंक ना. पूण आतां तुमकां हो अनुभव जायजय आनी हो अनुभव जेजू आमकां आज दी म्हणून पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागचें, जेजू लागीं मागचें. हे पवित्र आत्म्या आमची बर काळजां तुज्या मोगान, पेटय उजो तुज्या मोगा आसो म्हणून आमी मागया. आनी आतां हें मीस सुरू करच्या पयलें तुमी भक्तीन एक घडी दोळे धांपया आनी पवित्र आत्म्याक हजरपण आमी वळखून काण घेवया, ताका आपवया. कन्नडांत तें आमी तें गीत गावया एक चरण. पावनात्माने सकड म्हणया. पावनात्माने प्रिया पावनात्माने येळीदु बारा ಬೇಗವಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಏಳು ಬಾರ ಬೇಗವಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಸಿನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವನೇ ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವನೇ ಆತ್ಮದಾಹ ನೀಗಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಆತ್ಮದಾಹ ನೀಗಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. आतां भुरगीं उठा आनी फाटल्यान वचून लायन करून रावा. उलोवचें नाका आनी तेणें पळोवचें नाका. वसा उबी रावया. मोगाचे न्हू हांगासर हजर आसल्या तुमकां सगळ्यांक हांव बरो येवकार मागतां. हांगासर हो क्रिस्मसाचो संस्कार दिवंक आनी रीत लितुर्गी सगळें चलोवंक आमचे मदें आसात. आमच्या दियेसीचे गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो तशेंच सैरे जावन हांगासर आसात.
कारितास संस्थेचे आमच्या कर्नाटका रिजन आसा ताचे डिरेक्टर फादर सेबॅस्टियन, संपदाचे डिरेक्टर आमचे देसाईचे फादर रेजिनाल्ड आनी तशेंच फादर सेबॅस्टियना संगी सिस्टर झिका आनी माने सर रॉबर्ट आनी मोगाचें तुमकां हांगासर हजर जाल्ल्या सगळ्यांक हांव एकाच उतरान बरो येवकार मागतां. आतां मदल्या दरवाड्यांतल्यान हांगासर प्रवेश जावचें, ताचे उपरांत हांगासर प्रस्तावान वाचतात उपरांत तें आनी देखून आमी भक्तीन ह्या रितीन भाग घेवया आमच्या ह्या विद्यार्थी बसत भुरग्यां बसत मागी. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. शांती तुमचे सोबे असो. तुमचे सवे असो. मोगाच्यानो एका कुटुंबाच्या स्पिरितान मिसाच्या बलिदानान भाग घेवंक आमी सांगाता जमल्याव
आज आम्ही प्राचीन काळाच्या पहिल्या आयताराची देवस्तुती संभ्रमताव. आईची देवस्तुती देवाच्या कृपेन ताळण्याचेर जैत व्हरूंक साध्य म्हणलो संदेश दिता. प्राचिताचो पयलो आयतार ताळण्याचो आयतार म्हूण नांवाडला. जेजूक ताच्या जिवितान ताळण्यो आयल्यो, पूण तो त्या ताळण्याचेर जैतेवन जालो. जेजूची देख घेवंक आमच्या ताळण्याचेर आमी जैत व्हरून कृपा मागया. सांगातच आज तिरावणीचो साक्रामेंत स्विकार करच्या सर्व भुरग्यांचेर पवित्रत्व देवून येवन तांकां भावार्थाचे ती साक्षी जावन रुपीत करच्या पवित्रत्व आदार दिवन दी म्हूण मागया. तर मोगाळ पवां भयणीनो, ह्या पवित्रतेन पावते परी वांटो घेवचे खातीर एक घडीभर आमच्या पातकांचो उगडास काडया. दूख दर्या आनी तळ खाळसान सुमयेच्या जेवणांत वांटेली जावच्याक आमकां आमी तयार करया. हांव पातकी देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सांगता, मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून अग्नी सुदां संपार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पुतभेदार देव आमची काकूळ करूंक आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सौम्या काकूळ सौम्या काकूळ क्रिस्ता काकूळ क्रिस्ता काकूळ सौम्या काकूळ सौम्या प्रार्थुया. सर पदवेधरा देवा, वर्सान वर्स दंडवण करून प्राजीत काळ आमी भक्तीन समरमता. तिचे वरवीं जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाचो गोटू आमी चड आनी चड समजोवन आनी बऱ्या जिणयेन ताचो फळ काडूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. देवान नोयेक आनी ताच्या पुताक म्हळें, आपले हांव तुमचे लागीं आनी तुमच्या संतती लागीं म्हजो सल्लो करता. आनी तारवांतली तुमचे सवे भायर आयलां त्या सर प्राण्या लागीं, सुकण्या लागीं, जनावर आनी रान मनजती लागीं आनी भुंयच्या सर मनजती लागीं हांव म्हजो सल्लो करता. तुमचे लागीं हांव करता तो सल्लो हो. परतून केदींच आवरा वरवीं प्रथवेची देसवाड जावची ना. आनी देवान म्हळें, हांवें तुमचे लागीं आनी सर प्राण्या लागीं केल्या शाश्वत सल्ल्याची खुणा ही. म्हजे दोन हुकुपाचेर हांव घालतलो. हांवें संवसारा लागीं केल्ल्या कराराची खुणा ते जातले. हांव पृथ्वे वयर कुपा जमा करतना कुपाचेर तें दोनू दिश्टी पडटलें. तवळ हांवें तुमचे लागीं केल्लो सल्लो उगडासाक हाडटलो आनी सर प्राणयाचो नाश करता तसले उदकाचे आवड ह्या फुडां येवचे ना. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार.
तुझो सल्लो पाळटल्या सर्वेस्परा तुज्यो सर्वांतो मोगाच्यो आनी विश्वासी पोणाच्यो तुझो सल्लो पाळटल्या सर्वेस्परा तुज्यो सर्वांतो मोगाच्यो आनी विश्वासी पोणाच्यो तुज्यो वाटो म्हाका वळखून दी सर्वेस्परा तुझे मरण म्हाका दाखय तुज्या सताचे वाटेन म्हाका सदां वळ म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव तुंच म्हजो तारो देखून दिसा तुजेर हांव विश्वास दवरलासा तुझो सल्लो पाळटल्या सर्वेस्परा तुज्यो सर्वांतो मोगाच्यो आनी विश्वासी पोणाच्यो उगडास काय सर्वेस्परा सुरवेटान तुवें दाखयलेले विश्वासीपण केदें विरसनाका परविल्ल्या काळाचो तुजो म्हज्या तरणाटपणाच्या काळार केल्ल्या पथकाचो उगडास दरिनाका तुज्या निरंतरी मोगाक आनी बरेपणाक सरी जाव तूं म्हजो उगडास कर तुझो सल्लो पाळटल्या सर्वेस्परा तुज्यो सर्वांतो मोगाच्यो आनी विश्वासी पोणाच्यो सर्वेस्पर बरो आनी आपल्या उतराक सुखानाक तो वाट चुकलेल्यांक तो सारके वाटेक हाडटा कालत्या सदाच्या मार्गान तो चलोन वता दुबल्या धाकल्यांक आपलो वाटो तो दाखयता तुझो सल्लो पाळटल्या सर्वेस्परा तुज्यो सर्वांतो मोगाच्यो आनी विश्वासी पोणाच्यो तुझो सल्लो पाळटल्या सर्वेस्परा तुज्यो सर्वांतो मोगाच्यो आनी विश्वासी पोणाच्यो सांपेद्रूच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो जेजू क्रिस्त आपूण निरपराधी जाल्यारय अपराध्या पासून म्हणजे हांव पाप्यांक देवा थंय फाटीं हाडचे पासून एकच फावटी मन पावलो कुडीन तसो जीव काडलो जाल्यारय आत्मेन ताका परत्यान जिवंत केलो आनी ह्याच आत्म्या रुपान ताणें वचून बंदेंत आसलेल्या आत्म्याक सुवार्ता परगट केली हाणेंच आदी मागा एक वाटेन न्हंये तारू बांदून आसलेल्या वेळार आनी एक वाटेन देव दीक शांतीन राखून आसतना सतमनू इन्कार केल्लें त्या तारवान थोडेच म्हणजे 8 जीव मात्र उदकांतल्यान उतरून बचाव जाल्ले ते तारू म्हणल्यार पवित्र स्नानाचें प्रतिरूप हें पवित्र स्नान हांगासो चिखल दोन काडिना बगत देवा लागीं एक बरें अंतरस्कन मागून जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आतां तुमकां बचाव करता हो जेजू क्रिस्त सर्गार गेला आनी देवाच्या उज्याक बसून आसा देवदूत अधिकारी आनी शक्ती तुका खाल जावन आसात देवाचे उतर हे वंदन तुका क्रिस्ता
देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजून स्नान घेतलेल्या उपरांत प्रेरक आत्मो जेजूक अरण्यांक व्हरून गेलो आनी 40 दीस ताणें अरण्यांत करचिले. त्या वेळार सैतान ताका नाडून आसुल्लो. तो रान मनजनी मध्ये आसुल्लो, पूण देवदूत ताची सेवा करताले. जुवांक धरण बंदेन गेल्या उपरांत जेजू गलिलियांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो. तो म्हणटालो, वेळ भरती जालो, देवाचें राज लागीं पावलां. पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. फिरावण्याची उमेदवारां दया करून उबी रावात. गोवळी बापा, आमचे संतात्मक फिरगजेच्या ह्या उमेदवारांक तुमचे मुखार हजर करूंक हांव संतोश पावतां. फिरगस याजक बापानो, तांकां पावो ते परी तरबेत केल्यात आनी हो सक्रामेंत घेवंक ती तयार आसात. पवित्र सभेच्या सक्रामेंतांच्या जिवितांत भाग घेवन देवाच्या उतराचेर नियाळ करून दोतोरणेचे शिकवणेक हजर जावन रेतीर आनी हेर चटवटकांनी भाग घेवन आनी जिवितांत क्रिस्ती सेवा दाखोवन ही उमेदवारां क्रिस्माक आयती जाल्यान. देवाचे कृपेन तांणी सकत आपणायल्या आनी आमच्या समुदायाच्या मागण्या आनी देखीन पाठिंबो जोडला. आतां तीं थिरावणी संस्कार विसारतात. तांचे शिकोवपी आनी वडिलां लागीं विचार करून समजल्या उपरांत तीं आयतीं आसात म्हणून हांव साक्ष दितां. म्हज्या मोगाळ पोदोर मोदोरनीनो, क्रिस्ती जिवेत आनी सक्रामेंतांत वाळटा ती जबाबदारी आमी हाडवायान घेवंक जायना. देखून ह्या उमेदवारांनी विचारलो क्रिस्मासो सक्रामेंत हांकां दिवच्या आदीं पवित्र सभेन हांचे संगी पयन केल्ल्या पोदोर मोदोरणी लागीं समजून घेतिल्लें बरें. ही उमेदवारां आज तिरावन घेवंक आयतीं आसात. ह्या भावार्थी जोम्यांतल्या म्हज्या भावां भयणीनो, हांव तुमचे लागीं विचारतां, आज ह्या आमच्या भुरग्यांनी तिरावणी घेवंक तुमकां खुशी आसा? वय आमकां खुशी आसा. म्हज्या मोगाळ उमेदवारानो, तुमचो पिरगस याजक पोदोर्न मोदोर्न कुटुंब आनी सांगाती पिरगसघरांनी तुमचे उदेशी दृढ परगटणी केल्या. आतां तिरावणी संस्कार घेवंक आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी गटाय आपणावन
क्रिस्ताच्या बरेपणाचे जिवीत जियोंक तुमी तयार आसात? दया करून बसा. क्रिस्त तें मोगाळ पवानो आनी भयण्यानो आनी प्रत्येक सावनो आस्थिरावनेचो संस्कार स्विकार करच्या मोगाच्या भुरग्यानो थोड्याच वेळान तुमी थिरावनेचो संस्कार स्विकार करतल्यात. त्या वक्ता पवित्र आत्मो आनी ताच्या देण्यांची भरती तुमी घेतल्यात. देखून ह्याच विशांत थोडो वेळ आमी सांगाता नियाळ करया. इलेक्ट्रीक वायरां आमी पळयल्यांत. तातूंत वीज सकत आसा पूण आमकां ती कळना वा दोळ्यांक पळयल्यार ती दिसना. पूण स्विच घाल्ल्या तक्षणा लायट पेटतात, फॅनां घुंवतात, कित्याक थंयसर एक ती विशेश वीज सकत आसा आनी त्या देखून हें साध्य जाता. आमच्या बोवारी वारें आसा आनी ह्या वाऱ्यांत मधुर संगीताची लारां आसात. आमकां कानाक आयकनात, पळोवंक दिसनात. घरा वसा, रेडियो ऑन करा, तर मधुर गितां, पदां, संगीत आमकां आयकोंक मेळटा. वारें आसा, सगळ्या संवसारार तें विस्तारून आसा. वाऱ्याची सकत कितें म्हणलें आमकां कळीत आसा, पूण आपडोंक तें मेळना. खाली दोळ्यांक तें दिसना, पूण आमी म्हणटा सगळ्या संवसारार तें आसा. तेच परी आमी म्हणयत पवित्र आत्मो सगळ्या संवसारार आसा. पवित्र पुस्तक आमी काण्ण पळयलें जाल्यार संवसारार रचनेच्या आदींसर हो पवित्र आत्मो आसलो. आनी देखून उत्पत्तीच्या ग्रंथांत आमी वाचता थंयसर पवित्र आत्मो उदकाचेर वसतालो म्हूण आमकां वाचूंक मेळटा. आनी हो पवित्र आत्मो नैस रचनेच्या कामांत बगार इस्रायल परजेंतय, निती करतांतय, रायांतय, प्रवाद्यांतय आसलो म्हणलें पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट करता. जर तर नव्या सोल्ल्याक आमी आयल्या थंयसर पवित्र आत्म्या विशीं उल्लेख केल्ली जायतीं गडितां आमकां वाचूंक मेळटात. जेजूच्या त्या जल्मातावन तो सर्गार सोडोन वेता पर्यंत हीं गडितां आमकां थंयसर वाचूंक मेळटात. पवित्र आत्मो मरियेंतय पयलें देवान आयिल्लो. गब्रियल बडवो मरियेक उद्देशून ती बरी खबर सांगता आसतना मरियेन जबाब दिली आनी म्हळें, आपले हांव सुमयाची खालती चरणदासी, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. आनी तवळ पवित्र आत्म्या वरवीं मरी गर्भेस्त जाली. देवाचो पूत तिच्या उदरी मनीस जालो.
बडव्यान म्हणलें उतरां स्पश्ट आपले पवित्र आत्म्या वरवीं तूं गर्भेस्त जातली एका पुताक तूं प्रसूत जातली आनी ताका जेजू म्हणून आपोवंक जाय आनी हें मरियेतय पवित्र आत्म्या वरवीं खरें जालें. मरी आपल्या मावसे भयणी एलिझाबेथीची भेट करच्याक दोंगराळ प्रदेश उतरोन गेली आनी थंयसर एलिझाबेथीक भेट करूंक गेल्ल्या वेळार तिच्या नामान असो शब्द एलिझाबेथीच्या कानान पडलोसो तिच्या कुशींतल्या बाळकान संतोशान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरोन म्हणाली म्हज्या सुमयेच्या मातेन म्हाका भेटूंक येवचें भाग कशें फावो जालें. मात्र न्ही त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तिच्या कुशींत आसलेल्या बाळकाचें म्हणजे स्नानीक जुवांवचें तें सैबाचें पातक धुवन गेलें. मोइसेच्या शास्त्रा प्रमाणे जुझे आनी मरी जेजूक तेंपलांत भेटोवंक हाडून आयिल्ल्या वेळार त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरोवन थंयसर सिमियांव आनी आन्ना प्रवादीन आयलीं. सडवंदराक तांणी देखलो आनी उपरांत सिमियांवन तो प्रवाद केल्लो. हो बाळ सबारांच्या पडण्याक आनी उठोवण्याक कारण जातलो. एक तलवार तुज्या कुशव्यांत आशार पाशार जातली. वय पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरोवन ती दोगांय जाणां थंयसर तेंपलांत येवन पावल्लीं. परगट जिणी आराम करच्या पयलें जेजू जॉर्दन न्हंय सरसीन वेता. स्नानीक जुवांव लागचें तें स्नान घेवच्याक आनी तो उदकांतलो वयर येता आसतना पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपाचेर येवन जेजूचेर देंवलोलो आमी पळयता. पारवो जावन आसा संकेत शांतीचो आनी समाधानाचो. आयची सुवार्ता तुमी आयकली. जेजू 40 दीस मागण्यांत आनी तशें उपवासान करकुंच्याक मारुभुमीक गेल्लो. पवित्र आत्म्यान जेजूक ताळच्याक थंयसर व्हरून गेल्लो आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन जेजू सैतानाच्या ताळण्यांचेर जैतेवन जाता. ताच्या खंयच्याय बुलोवण्याक तो वळख जायना. बगार आपोवन सुमी सडवंदार म्हणलें तो थंयसर रुजू करता. तोच जेजू आपले मिसांव आराम करून सवये प्रमाणे साबाताच्या दिसा सिनगोगांत येवन पावलो आनी थंयसर इजाया प्रवाद्याचो कवळो ताका वाचूंक दिलो आनी थंय अशें बरोवन आसलें. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक, कुरड्यांक दिश्ट दिवंक, बंदेंत आसलेल्यांक सुडका आनी दनसतेल्यांक स्वकसाय दिवंक. आनी अशें त्याच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन ताणें आपले मिसांव लोकांक परगट केलें. लोकांक शिकोवन आपले मिसांव मंदरान जेजू वेता आसतना हजारांनी लोक जेजूची शिकोवन आयकोवच्याक ताचो पाटलाव करून आसले. तांचे पैकी जेजूची शिकोवन आयकोंक अत्रे गेल्लो जुदेवांचो मुखेली निकोदेम एकलो. जुदेवांच्या बियान
तो दिसाच्या वेळार सुमया लागीं येवंक नातलो. पूण रातच्या वेळार जेजू सरसेन येवन आपणे सर्गींचे राज जोडी सयतर कितें करूं जाय म्हणून तो सवाल करी लागला. आनी तोवळो जेजून ताका जबाब दिली, उदकान आनी आत्म्यान तुवें जल्मल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिगोवंक साध्य ना. उदकान म्हळ्यार आमी जाणाव पवित्र स्नान आनी सांगात आस पवित्र आत्मो होय गरजेचो. आनी देखून हे दोन सक्रामेंत गरजेचे आमी घेतिल्ल्या वेळार सर्गी रास आमकांय उक्तें जाता. तोच जेजू निमाण्या जेवणार आपल्या 12 जाणां धर्मदूतां सवें बसल्या वेळार जेजू आपल्या धर्मदूतांची अस्कताय समजून घेता आनी तांकां एका रितीर धैर्य दिवन म्हणलें बरें म्हणटा, हांव तुमकां परक्लिताक धाडटलो आनी तो स्वताचो स्पिरीट जे कितें हांवें तुमकां येदोळ वरेक शिकयलां तें सगळें समज सारकें तुमकां तो करतलो. खरेंच जे कितें सुमयान बसोवणी केल्ली पुनर्जीवन जाल्लो क्रिस्त ते धर्मदूत कुडांत जमा जाल्ल्या वेळार थंयसर तांकां दिश्टीक पडटा आनी म्हणटा, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती तांकां बक्षतली, कोणाची तुमी उरयतात ती तशींच उरतली. मात्र न्ही, धर्मदूत आनी मरी त्या सेनेकलांत मागणें करून आसल्या वेळार जेजून उज्याच्या जिबांच्या रुपार पवित्र आत्म्याक तांचेर पाठयलो आनी आमी जाणा पवित्र आत्मो तांचे ते येतस त्या धर्मदूतां ते जाल्ली ती बदलावन. असक्त आसलेले ते आतां सक्तेन भरले. दारां बागलां उगडून भायर येवन जमा जाल्ल्या लोकांक उद्देशून सुवार्ता जेजूची बरी खबर आतां परगटूंक लागले. सबारांच्या मना परिवर्तनाक ते कारण जाले आनी आपोस्तलांच्या कृत्यांत आमी वाचताव 1,05,000 आनी 1,03,000 लोकांनी जेजूक आपलो सोमी आनी सडवणदार म्हणून मानून घेतले. जेजूचे ते खरे आनी बरे पाटलावदार जाले. क्रिस्ता खातीर मरोंक आतां ते फुडें सरले आनी कसली सुवार्ता तांणी परगट केली. आमच्या दोळ्यांनी आमी पळयल्लें, आमच्या कानांनी आमी आयकल्लें, आमच्या कुडींत स्वास आसता वरेक तें सत ही बरी खबर आमी परगट करतले. हांव तुमी जुदेवानी त्या कुर्साच्या आल्तारीर जिवेशी मारलो जेजू खरोच जिवंत जाला. आमचे मदें तो आसा, आमी ताका पळयला आनी ही ती बरी खबर परगट करीत ते गेले आनी क्रिस्ता खातीर आपलो जीव सयत तांणी दिलो. परत जेजू सर्गार सोडून वचा पयलें त्या सिसांक धैर्यान भरता आनी म्हणटा, तुमी भियोवची गरज ना. हांव तुमकां अनाथां बरी सोडचो ना. बगार तो स्पिरीट म्हजो आत्मो हांव तुमकां दितलो. संवसाराची आखेर पर्यंत तुमचे सवें तो आसतलो. भावां भयणीनो, सुमयान केल्ली बसोवणी ताणें पूर्ण केल्या. आज आमचे मदें आमचे सांगता तो पवित्र आत्मो आसा. पवित्र आत्मो ही पवित्र सभा चलोवन व्हरता. आमकां
कुरपे देण्यानी ताच्या 12 फळांनी तो आमकां निटयता. आमकां बरें वायट कितें म्हणलें समजसें करता. आमच्या भावार्थांत तो तीर करता. तो भावार्थ परगट उसारूंक त्या भावार्था खातीर गरज पडल्यार झुजोंक आनी सांगातास आमचो जीव दिवंक जाय आसली कृपा बळ आनी घटाय तो आमकां दिता. तोच पवित्र आत्मो आज आमची भुरगीं ह्या पवित्र बलिदाना वेळार स्विकार करतलीं. त्या पवित्र आत्म्याची भरती ती घेतलीं आनी त्या वखदा नवी रचना ती जावंक पावतलीं. तरी आमी साच्या बलिदाना वेळार आमी सगळीं ह्या भुरग्यां पासत मागया. जो पवित्र आत्मो पेंतेकोस्ता दिसा मरियेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवलोलो तोच ह्या भुरग्यांचेर आज देवान येवन दी. आपल्या कृपे देण्यानी तांकां तो निटोवन दी. प्राजीत काळाचो पयलो आयतार आज आमी आचरण करता आनी आयच्या सुवार्थेंत संदेश स्वस्थ आमी आयकलो. प्राजीत काळ ह्या हप्त्यांत आमी आराम केला. पयलें सत आमी समजचे जाल्लें आमचें किरकोळपण. आमी कितें जावन आसा ह्या संवसारांत. तुमच्या हर एकल्याच्या तकलेर ती सीज घालता आसतना म्हणलें ती उतरां तुमी मतींत उडास दवरा. उगडास कर मनशा, धूळ तूं जावन आसाय, धुळीक तूं पाटी येतलोय. आनी हें जावन आसा म्हजें तुमचें हर एकल्याचें किरकोळपण ह्या संवसारांतलें. आमी कितेंच न्ही आनी देखून तें सदां आमच्या मतींत उगडास दवरया. दुसरें सिंजेच्या बुधवाराची वाचपां तुमी आयकलें तर तुमचीं वस्त्रां न्ही बगार तुमचें काळजां तुमी सिंदूंक जाय. खरेंच आयच्या सुवार्थेंत तोच उलो आनी एका रितीर आमकां आयकोंक मेळ्ळो. वेळ भरती जालो, देवाचें राज लागीं पावलां आनी देखून पातकी जिणी बदला. करिस्माचो काळ होच संदेश आमकां दिता. आमची पातकी जिणी बदलोवंक, नवी जिणी जियोंक, खोटेपणांतल्यान वायटांतल्यान पयस सरोंक आनी सुमया सोवें नवें जिवीत जियोंक. आनी अशें जियोंक आमकां कुमो करतात तीं प्रमुख 3 साधनां आनी तीं जावन आसात मागणें, प्राजीत आनी दान धर्म. मागणें, प्राजीत, दान धर्म. जर हें आमी करूंक शकल्या तवळ हांव आनी तुमी त्याच क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणांत वांटेली जावंक शकतल्या. तर मोगाळ भावां भयणीनो, आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी ह्या भुरग्यां पासत मागता आसतना हो प्राजीत असो काळ आनी एक सुमयान आमकां दिल्लो तो अवकाश आमची जिणी बदलोवंक, पातक सांडोवन बऱ्या करण्या मरेपात सुमयाच्या आनंदांत वांटेली जावं तें भाग आमकां पावोसावन दी म्हूण ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. क्रिस्माच्या भुरग्यांनी उबी रावची. पास्काच्या वाती तावन तुमच्यो वाती तुमी पेटोवच्यो.
एक एका बांकार तावन कोण पळय यादेगेर आसा एक एकल्यान आयल्यार पुरो येवन पास्कांच्या वाती तावन पेटोवन मागीर तुमच्या बांकार आसल्या हेरां सवें वो उजवाड वांटून घेवन सो एक एका बांकार तावन एक एक फॅनां तितके ऑफ केल्यार बरें आमी सगळीं उबी रावया मोगाळ भावां भयणीनो पवित्र स्नानाच्या वेळार ह्या भुरग्यांच्या तर्फेन तुमी आवय बापायनी पदर मदरनी भावार्थाची उसारणी केल्ली सैतानाक आमी सांठेल्या त्रयेक देवातें आमचो भावार्थ आमी व्यक्त करतल्या सांगातास आमच्या भुरग्यांक भावार्थांत आमी वागयतल्या आज ही भुरगीं भावार्थांत समजोनी जोडोवन तो भावार्थ उसारूंक शकतात आनी त्या देखून ह्या भुरग्यां सवें आमी आमच्या भावार्थाची उसारणी करया तुमची जबाब पयले पोटी वही हांव पाठ करता आनी उपरांत 4 पोटी वही हांव सतमानता घट्ट ताळ्यान सकडांनी जबाब दिवची सैतानाक आनी सगळ्या ताच्या कामांक आनी सगळ्या ताच्या बुलोवण्यांक तुमी पाठ करतात वय हांव पाठ करतां सर पदवेदरा देवा बापाक सर्गा आनी पृथ्वेच्या रचणाराक तुमी सतमनतात वय हांव सतमनतां जेजू क्रिस्त तसो एकलोसो पूत अवंकवार मरयेतान जल्मलो ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला ह्या आमच्या सुमयाक तुमी सतमनतात वय हांव सतमनतां बापा आनी पुता तावन उपजल्ल्या आमच्या जीवदातारा आनी आज क्रिस्माच्या सक्रामेंतांत तुमकां मेळटा त्या पवित्र आत्म्याक तुमी सतमनतात वय हांव सतमनतां कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें पुनर्जिवनपण आनी ससनाचें जिवीत तुमी सतमनतात वय हांव सतमनतां तुमची जबाब आमेन हो आमचो भावार्थ होच पवित्र सभेचो भावार्थ हो उसारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता क्रिस्ता आमच्या सुमया मरेपात आमेन वाती पालवोन आल्तार भुरग्यांनी कानी घेवचे ते पाटी मोगाळ भावां भयणीनो देवान आमच्या बापान पवित्र स्नान वरवीं आपल्या विंचलेल्या पुतांदवांक सस्नीक जिविताक नवो जल्म दिलो आपल्या पुतांदवांक बळवंत करच्याक तांचेर पवित्र आत्मो ओतूं आनी ताणें देवाचो पूत जेजू क्रिस्ता सारकें जायचें तांकां मागवमन थोडो वेळ मौनपणी ह्या भुरग्यां पासून सर्गी बापा लागीं आतां मागया सर्व पदवेदरा देवा आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताच्या बापा उदकान आनी पवित्र आत्म्यान तुज्या पुतांदवांक पातकांतलीं सोडयलीं आनी तांकां नवें जिवीत दिलें
तुज्या पवित्र आत्म्याक तांचो शेरोती करून पाठय. जानवाय आनी गिन्यान, बूद आनी गटाय, समजणी आनी भक्त तांकां लाभय आनी देवाच्या भिरांतेन तांकां बर क्रिस्तांच्या सुमया मरेपात. आमेन. दया करून बसचें. भुरग्यांक तिरावनेचो संस्कार दिवच्या वेळार गायन मंडळी पवित्रत्म्याचें गीत गाता आसतना आमी तांकां सांगत दिवचो.
बावटत्याची प्रार्थना. मोगाळ भावा बहिणीनो, देवाच्या पवित्र आत्म्यान एक बावाट एक भरोसो आनी एक मोग आमकां दिला. तेच परी एका मनान आमच्या सर पदवेदरा बापाक आमी आतां आमची प्रार्थना उबारुया. बापा, तुज्या पुताची पयत सभा सोलन वरच्या पापा साहेबांक, गोडी बापांक, याजकांक आनी धार्मीक भावा भयणींक तुज्या स्पिरितान बळवंत कर म्हूण मागता. जावाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी सेवेच्या मनोभावान वावरूंक आनी दुबळ्यांच्या गरजांक सदांच पावूंक तांकां तुज्या कृपेन भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सोमेश पिडेस भावा भयणीक बरी भलायकी, मोतीक शांती आनी समाधान लाभय. तांणी सोंसणीकायेन तांचे कश्ट सोसून व्हरूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पिरगजेंत आनी वाड्यांनी सेवा भेटोवच्या सांद्यांनी उदार मनान दिवची सेवा मानून घे. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तांचो वाव सुफळ कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा बावारी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी आमचे जिणेंत तुज्या पुता जेजूची देख घेवन ताळण्या थावन पयस रावंक ह्या प्राचिताच्या काळार नितळ जिणी जियोंक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज फिरवणेच्या सक्रामेंताद्वारे तुझ्या पुता जेजूची दैरादीक शिपाय जाल्ल्या सर भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमच्या भावार्थान तीर रावन तुज्या पुताक साक्ष दिवंक अशे पयत सभेचे बरे फुडारी जावन रुपीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आमची कालती प्रार्थना देन तूं मानून घे. प्रत्येक सावन ह्या आमच्या भुरग्यांनी पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन बरोवन क्रिस्ताक तांच्या दिसा दिसपट्ट्या जिणयेंत साक्ष दिसें कर. सांगातास ह्या प्राजिताच्या काळार आमी सर्वांनी पातकाक पाठ करून तुवें दिल्ल्या त्या नियमा प्रमाणे आमची जिणी रुपीत करूंक आनी सांगातास तुवें बसयल्ले ते पुनर्जिवनपणाचे इनाम जोडोवंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन.
भावा भयणीनो, मुझे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदरा देवा बापाक मानता तसलें सामर मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे आमच्या पवित्राच्या गावात सर्वेस्वर मानून घे. बोधयाळ बापा, एकाच मनशा वरवीं संवसारांत पातक भितर सरले आनी पातका वरवीं मरण, तरी आनी एका मनशा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं ससनाचें जिवीत आनी तुजी पवित्रताय सुभमपणान आमकां परतून मेळटात. ह्या तुज्या पुंक्याच्या देण्या खातीर ह्या दिनवसणेचें बलिदान आमी तुका समर्पिता आनी ह्या प्राजीत काळार पातकांतले आनी पातकांच्या केस्तींतल्यान सुटोन तुज्या जिवितान आनी पवित्रतायेन आमी नवी मनशां जावं म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांते आमी तुका दिन वासूंक पावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या पायद्याचो 40 दीस कुडीची बूक आनी तान बागाय नासतना ताणें आमची 40 दिसांची भक्ती आपल्या उपवासान पवित केली आनी पुरविल्या सर्पाचे सगळे पास काडून उडोवन खोटेपण पयस करूंक आमकां शिकयलें. अशें पास्कांचो गूट पावत्या मनान संभ्रमून त्याच पास्कांत आमी ससनाच्या आनंदान वांटो घेवंक पावतेल्या. देखून देवदूतां आनी भक्तां बराबर तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सरे तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ती देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनी कराराचें रगत पातकांचे बोगसाने मेळच्यात. तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. बावर्तसो गोट परगटूया. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्या प्रेतुमाचेर विस्तारलेले तुगे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, जेराल्ड आयझक आमच्या गवळी बापा, हे सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धोरण मरण पावल्यान ह्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्ट जतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मुरये देवाचे माये संगाती तुजो पती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन दमदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा भोगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मतीन धरून ताणेंच आमकां मागोवंक शिकयलें तें प्रार्थने भक्तीपणी आमी मागोया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशीक सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां काळणें पडोवन दिवं नाका, वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय
आनी सर्व आकांतांतले वाटे कित्या राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे एकामेकाक शांती दियात ही देवाची सिडी संवसाराचे पाप करता ती सिडयेच्या जेवणाक आपोवन मेळिल्ली आमी निजायकी सुभागी सोमया तूं म्हज्या भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली
प्रार्थुया. काकुळदरा देवा, आदाम बापाची पातकी भुरगीं आमी, पण तुज्या पुताच्या प्राजिता आनी कश्टा मरणा वरवीं ताचे बराबर आमी पातकाक मेल्या. ही दोनी सतां वळखून वो प्राजीत काळ तुज्या कृपेन आमी सुरू केला आनी आज ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेतला. ह्या सर्गींच्या उंड्याच्या बळान जेजून दाखयलेली दंडवणेची आनी प्राजिताची वाट तिरायेन धरूंक आनी हे परी पातकाक आमचे वयर रास चलोवंक दिना जावं. बगार तुजी पवित्र जाल्लीं भुरगीं कशीं जियोंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या समिया मरिपाक. आमीन. दया करून बसात. मोगाचेनो आयचो दीस आमच्या फिरगस कुटुंबाक आनी प्रत्येक जावन आमकां हांगा हाजीर आशिल्ल्यांक सगळ्यांक संतोश असो, तशें आत्मीक रितीन कुरपेचो दीस. ह्या क्रिस्मसाच्या संस्कारा मुखांतर पवित्र आत्म्याचें येणें एक देणें जावन देवान आमकां फावो केलां. आनी देखून हे आमच्या फिरगस कुटुंबाक एक भाग. आमची गवळीक भेट आदल्या मेयांत जावंक आसली ती ह्या कोवीड पिडे वरवीं असाध्य जाल्ली. क्रिस्मस हो संस्कार 4 वर्सां आदीं हांगासर दिल्लो जाल्ल्यान PUC जावन शिकपाक भायर वेच्या विद्यार्थींक कश्ट तांगे जाता जाल्ल्यान गवळी बापांक थंयसर भेट करून क्रिस्म दिवचे विशीं विनंती केल्ल्या वेळार आयचो दीस गवळी बापांनी नमयारलो. गवळी बापानो, आज तुमी तुमच्यो हेर सर रोट्यावळी पयस दवरून हांगासर येवन आमच्या भुरग्यांक हो संस्कार दिल्ल्याक आम्हा सर्वां तर्फेन हांव तुमचो काळजांतल्यान उपकार बावडटां. बेगीनच परत अधिकृत तरान तुमची गवळीक भेट आमच्या सगळ्या फिरगस कुटुंबाक देव फावो करूं म्हणून आमी मागता. तशेंच आमच्या DSC बसत तुमी कितें योजना मांडून हाडल्यात ती देव सफळ करूं म्हणून आम्हा सर्वां तर्फेन आमची मागणी हांव बसयतां. निमाणे आशिर्वाद जाल्या उपरांत क्रिस्मसाच्या भुरग्यांनी तशेंच तांच्या कुटुंबादारांनी हॉला लागीं वचचें. मोगाचें आज आयताराचो दीस जाल्ल्या वरवीं कितें आमी तिळसणी करूंक आसा थोड्यो गरजेच्यो संगती तुमचे मुखार दवरता. आज येवच्या आयतारा केल्ली तुरगी सांज जोकी वाड्याच्या सन्यांक ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आज 4 वाड्यांनी आसतल्यो. सांतान 2 वाड्यांक 4 वरांचेर हिलरी कॉर्डर्साच्या घरा, तशेंच 4 वरांचेर सांजुजे वाड्यांत एग्विन ग्रेटा डिसोजा हांगासर आनी सांबोस्त्या वाड्यांत 4:30 वरांचेर ग्लोरिया कॉर्दा आनी रोजार माय वाड्यांत 5 वरांचेर बॉनिफस फुर्टाडोच्या घरा. देखून हो करेजमाचो काळ देवाचे उतार आमी नियाळ करूंक आसा आनी देखून सकट कुटुंबाच्या संदेनी हजर जावन ह्या जमातींनी भाग घेवंक हांव उलो दितां. ह्या करेजमाच्या वेळार हर एका वाड्यांत खुर्साचें आराधन हें फाटल्या वर्सांनी आमी करन आसा. देखून आज 2 वाडे 4 वरांचेर फातिमा वाडो घर सी क्रास्ता आनी 5 जावन 15 मिनटांनी मिलार माय वाडो घर आल्बर्ट सेवरीन अल्मेडा. देखून ह्या आराधना खुर्साच्या ल्हाना व्हडा सर्वांनी सगळ्यांनी हजर जावन एक वरभर आमी भगवान खुर्सा लागीं मागचें. प्रत्येक जावन आमकां खुर्साचो आदार गरज आसा. जेजूची मजत काकूत देवाची ह्या पिडे वेळार आमी सर्व बसत विनंती करया. आदल्या शनिवार आयतार आमी सार जमा जाल्ली काणीक 25,535 रुपये बाळोक जेजूच्या मेळाप आसत पंदिपिकाल मेळाप आसत म्हणून आमी जमा केल्ली. भुरग्यांनी उदार मनान दिल्ली आसा. देखून सगळ्यांचो हांव काळजांतल्यान उपकार बावडटां. ही क्रिस्मसाची दोतोर न्हू हांगासर फाटल्या 2 म्हयन्यांत हांव प्रत्येक जावन तवळ क्लास शिकरन आमी हांगासर चलोवन वेली जावन आसा. ही जबाबदारी मानेस्त लेस्लिया रोजान काण गेल्ली. हांव ताचो काळजांतल्यान उपकार बावडटां. जायत्यो रोट्यावळी ताका आसल्यारी DSAची कुटुंब आयोगाची जबाबदारी आसल्यारी हांगासर आमच्या फिरगस कुटुंबा बसत म्हणून वेळ खर्चून हांगासर येवन
ही सेवा दिल्या देखून लेसली तुका देव बरें करूं तशेंच तुजेर तुज्या कुटुंबाचेर हांव देवाचो आशिर्वाद मागतां. सांगातपण हांगासर सांगात दिल्ल्या कुमोक केल्या सिस्टर प्रेसिल्ला आमी धार्मीक भाव भयणी आमची ती जबाबदारी कर्तव्य पूण जावन आपयल्ल्या वेळार तिणें हांगासर येवन हांगासर कुमोक केल्या सिस्टर प्रेसिल्ला तुजो हांव उपकार बावरतां. करेजमांत सकाळीं मिसा पयलें 7:15 मिनटां आसतना कुर्साची वाट आसा. शुक्राराचें तशेंच मिसा पयलें सक्रामेंताचें आराधन आसा. बेजमेतां फाल्यां जावन प्रारंभ जातात. सोमारा दीस फाल्यां फातिमा वाडो 3:30 वरांचेर आमी प्रारंभ करची. मंगळारा दीस मिलार माय वाडो, बुधवारा दीस भगवत कुटमा वाडो, ब्रेस्तर दीस सान पेद्रू वाडो आनी शुक्रारा दीस रोजार माय वाडो. देखून ह्या बेजमेच्या वेळार सर्वांनी घरांत हजर आसचें बरें पळोवचें आनी घरांत येयली नितळाय वाती आनी भक्तीपणान घरच्या सान्या संगी ह्या मागण्या करचें जाल्ल्या वरवीं सर्वां हजर जावंक प्रयत्न करा. अनवल कायदो थोड्यांचो बाकी आसा दयाकन पावीत करूंक हांव उलो दितां. कॅथोलीक सभेचें मिटींग येवच्या आयतारा सकाळींच्या मिसा उपरांत आदल्या आयतारा दीस सांजेर हांगासर हॉलाची नितळाय करूंक ऑर्डर घालूंक सगळें सबारांनी येवन सेवा दिल्ली आसा. प्रत्येक जावन स्त्री संघटन संद्यांनी आनी देखून तांच्या हुद्देदारांक तनिसर संद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर्वांक एका उतरान हांव तुमचो उपकार बावरतां. ह्या हप्त्यांत एक मरण आसलें. जेजुका पवित्र काळजाचो वाडो लिगोरी डिसोजा ब्रेस्तर राती अंतरलो. कालच्या दिसा ताच्या मरणाची रीत आमी चलयल्या. देव ताच्या आत्म्याक शांती दिवं म्हणून आमी मागया. येवच्या आयतारा दीस सांजेर 6:30 वरांचेर युवजनांच्या कार्यक्रमा पैकी एकत्मे कार्यक्रम तेजे मागणें आमच्या हॉलांत सादारण 6:30 वरांचेर हें मागणें आसतलें. सर युवजनांनी वडांकी अवकाश आसा येवच्या आयतारा दीस. करेजमांत रेविशांत येदोळ तुमच्या गमनाक हाडिल्लें आसा. मार्च म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा दीस सगळो दीस 7 तारीख ती भुरग्यांक दोतोर आनी ना देखून सर्वांनी सकाळीं 9 तावन सांजेर 4:30 पर्यंत ही रेतीर मुल्की डिवायन रिट्रीट सेंटराचे याजक हांगासर येवन चलोवन व्हरतले. तशेंच रामांच्या आयताराच्या पयल्याचो आयतार अर्दो दीस हांगासर आयतारा दीस कुमसरांक मांडवळ तयाराय आनी अशें अर्दो दीस हे रेतीरचो एक वांटो उपरांत आसतलो. ह्या करेजमांत यात्रीक पैण म्हणून आमी येदोळ तुमच्या गमनाक हाडलां. कोणेंय नांवां दिवंक बाकी आसत जाल्यार 2 दिसां भितर तुमच्या गुरुकारा लागीं दिवची. सडीत गोंय स्पश्टीकरण कोणाक गरज आसा जर श्री लेस्ली आरोजाक संपर्क करचो. फाल्यां वाराडेच्या हंतार कल्याणपूर वाराडो आमचो केम्माण इगर्जेन सकाळीं 9:30 तावन 1 वर पर्यंत कॅरिझमॅटीक मागणें आराधन विनवणेचें मागणें आसतलें. देव बरें करूं. उबी रावया. निमाणे आशिर्वाद जोडच्याक हात जोन तकले बागावन रावया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. काकुळदरा बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या कश्टा मरणान तुमकां माया मोगाची देख दिल्या. देवाची आनी एकामेकाची सेवा साखरी करून शुभमपणी ताचो आशिर्वाद तुमी जोडूंक पावो. आपणाचेर मरण घेवन जेजून तुमकां ससनाच्या मरणांतली सोडयली. आतां तो अमर जिवीत तुमकां पावो करूं. जेजू आमच्या मोगान सारको कालतो जालो. ताच्या कालतेपणाची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणांत तुमकां वांटो मेळ्ळो. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद
तुमचेर देवा आनी तुमचे सगळे सदा आसूं. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुझे आशीर्वाद. भाग्यवंती अन्ना आमकां विनंती कर. भाग्यवंत कुसाचे कृपेन म्हणून आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. गोळी बाबान संगीत आनी विद्यार्थी संगीत थंयसर भायर